chapter 24, verse 4. कोणाची इंग्लिशान म्हणल्यार भाशेंत कोंकणींत अशें म्हणटा की ते घडलें काय म्हण ती शर्मेंत आसतना जळजळीत मुस्तेकी न्हेसलेले दोग जण तांचे सशीन येवन उबे जाले. स्त्रियो भियान तडतडल्यो, तांची दिश्ट धरणीक आरावंक लागली. तवळ ते तांचे लागीं म्हणाले, जिवंत आसलेल्यांक मेल्ल्या मध्ये तुम्ही सोदतात कित्याक? While they were perplexed about this, suddenly 2 men in dazzling clothes stood beside them. The women were terrified and bowed their faces to the ground. But the men said to them, "Why do you look for the living among the dead? He is not here, but he has risen." Amen. देवाची उतर किती सांगता का? मेल्ल्यांक जीव असल्यांक मेल्ल्यामध्ये आम्ही तुम्ही कित्याक सोदतात? कोणे सांगले हे उतर? कोण सांगता हांगासर ते उतर? एंजल. देवाचे एंजल हांगासर मरी मगदलेन कितें करता? जेजूच्या फोंडा सरशी येता. हांगासर हांवें म्हज्या ह्या बायबलान इंग्लिशांत वाचतना म्हाका ते मस्त बरें लागलें. While they were puzzling over this, behold, 2 men in dazzling garments appeared to them. कित्याक म्हाका बरें लागलें म्हळ्यार थंयसर they were puzzling वय मग कितें जालें तांकां ती घबरली म्हणून कोंकणींत घबरली म्हणून एक वर्ड आसा तांकां कितें करचें म्हणून जावना. तेदळा थंयसर दोग जाण dazzling garments म्हळ्यार देवदूत ते dazzling जाताले ते प्रकाशीत पडसळीत जावन आसले. कित्याक हे देवदूत खंय जावन आयले? जेजू जावन म्हळ्यार सर्गाक जावन ते आयले. केदळा आमचे थंय आतां दिस महिमा आसा. कित्याक जेजू जिवंत जाल्या उपरांत आमी जेजू देव म्हणून पातयल्या उपरांत आतां जेजू खंयची येता? आमच्या काळजांत जी येता. आदाम आनी एवेन होगडायली ती महिमा आतां आमचे थंय संपूर्ण आयल्या म्हळ्यार ताचे वरवीं चड आतां आमचे थंय महिमा आसा. जर तर हांगासर कितें जाता? मरी मॅगदलेन कितें जालें? ती जेजू मेल्या उपरांत फोंडा सरशीन येतात. थंयसर ती सगळींच भियेली, सगळींच खावचेली आनी थंयसर देवदूत सांगता, जिवंत आसल्यांक मेल्ल्या मध्ये तुमी कित्याक सोदतात? आमच्या जिणेंत कित्याक हे मिस्टेक जाता? म्हळ्यार आमी तशेंच करता. खंयसर जिवीत आसले थंयसर आमी आसना. खंयसर जिवीत ना त्यो संगती आमच्या जिणेंत येत आसतना आमच्या जिणेंत कितें जाता? आमी कश्टार पडटा, आमी खावचेली जाता. चिंत्या जिवीत खंय जावन मेळटा? जिवीत मेळटा आमकां देवाचे उतरांत. या खंयसर मागणे जाता, खंयसर मिसाची बलिदानां भेटयतात, खंयसर आमी पवित्र कुंगार सेवता. कितें जाता? आमकां जिवीत मेळटा. हे सोड न्हू आमी खंय ते नातल्या जाग्यांनी खंयसर आसता मोगाच्या न्हू तेदळ आमी कितें करता? मेल्ल्यांक जीव आसल्यांक मेल्ल्या मध्ये सोदले बरें. म्हळ्यार आमकां जिवीत जायचें, आमकां बेसम जायचें जाल्यार आमी खंय आसाचे? ते खंयसर मेळटा थंयसर आमी सोदीचे. तेदळा हांगासर ते देवदूत कित्याक सांगतात? कित्याक सांगतात ते? मेल्ल्यांक जीव आसता कित्याक मेल्ल्या मध्ये सोदतात? जेजू जिवंत जाला. मागीर जेजून पयल्याच मरच्या पयल्याच जेजून कितें केलें? तांकां ते इन्फॉर्मेशन म्हळ्यार तांकां ते सकयल कळीत केलें, हांव मरोंक आसा, हांव तिसरे दिसा जिवंत उठयता. केदळा थंय सैनीक सोल्जर जेजूक जीवशी मारल्या उपरांत ते म्हणटात थंय फोंडाची बंदोबस्त करा म्हणटात. कित्याक तो जीव आसतना सांगतलो तो जिवंत उठोवन येता म्हणटाना थंयसर राय म्हणटा तर जाय जाल्यार समा गार्डाक थंय दवरा म्हणटात. तांकां कळीत आसलें पूण हांगासर जेजू सांगता दिसांनी रात आसलेल्या मनशाक कळीत नासलें जेजू जिवंत जाता. वय मग ते मरी मगदलेन कित्याक आयली? ती आयली थंयसर जेजूची कूड तेलांत नित्य पुजा खातीर आयली. पूण हांगासर कितें जाता? तेदळा ती बीर मदूं मरी बेग्गी सकाळी उठून
ते कित्याक जेजूचो मस्त मोग करतले थंयसर आमी पळयता मरी थंयसर येवन सोदतना मरी म्हळ्यार जेजूच्या आवयने मरी मगदलेनाची मरी थंयसर सोदतना थंयसर ती चिंता केल्या देवदूत सांगतात तुम्ही कित्याक हांगा सोदतात ताका तो तुमच्या फुडें जेरुसलेमाक गेला म्हणून ती सांगतना त्याच्या पयलीं ती म्हणटा धन्या म्हज्या मेस्त्रीक तुमी खंय काडून उडयला म्हणटना ताणी ती चिंता थंयसर जेजू आसलो तिका कळीत जावना त्या वेळार जेजू तिका कितें म्हण आपयता मरिये म्हणटा म्हळ्यार मरिया म्हण तिचें नांव काडून ती आपयता मोगाचें आमी पळयता आमी मरी मगदलेनाच्या जिणेंत आमी पळयल्यार ती केदाळी फस्ट ती कितें आसली तिका सात देवसर आसले जेजून तिका सोडयले केदाळा ती एक पक्की जावन आसली त्या पक्का जावन देवान जेजून तिका सुटका दिल्या उपरांत ती कितें करतली जेजूच्या पांया मुळार ती आसली आमी एकाडे पळयता ती जेजूक तिचे जेजूचे पांय ती एनायट करून एक जटमांसी तेल एक प्युअर आतांचे परफ्यूम समजता गे एक परफ्यूम म्हटले त्या परफ्युमाचे मोल कोण आमी करता गे कळीत आसा गे ते इतले एक्सपेन्सिव्ह ते परफ्यूम ती हाडटना सुदास कितें म्हणटा ओ तुमी कितें म्हणटा कित्याक तुमी विबाड करतात तुमच्या गोवन कोंकणीन कितें म्हणटात पिट्याक कित्याक इतलो तुडू सांगा उलया जाल्यार तुमची न्हीद वेता म्हाका सांगूं की समज जाता कितें म्हणटा हांवें तुमची लँग्वेज शिकायचे तुमी कित्याक वंदुडू पिड्याक करतात हांगा मँगलोरच्या कोंकणींत कित्याक विबाड करतात कित्याक वेस्ट करतात वाय वेस्ट ऑफ दीस मनी पूण जेजू सांगता की वय वय तुमी ते पयशे दवरा म्हणटा गे पिडेस्ताक वचून दुबड्यांक दिया म्हणटा गे कितें म्हणटा जेजू दुबडी तुमचे सांगाता सदांच आसतात म्हळ्यार जेजू तिणें केल्लें तें मानू आतां कित्याक जेजू कळीत आसलें आपुणाक मरोंक वचच्या पयलें ती करणी करता ती म्हज्या पांयाक एलांट करता म्हणून कळीत आसलें म्हळ्यार ताच्या उपरांत आमी पळयता त्या वेळा मरी आनी मार्ता जेजू लाजराच्या घरा आसतना मरी खंय आसता एनायट करतना ती खंय एनायट करता पांया म्हळ्यार तिच्या जेजूच्या पांया म्हळ्यार आसता वय एनायट करता आनी ताच्या उपरांत केंसांत तिचे पांय ती पुसून आसता म्हळ्यार जेजूच्या पांया म्हळ्यार आसता उपरांत आमी जेजू लाजराच्या घरांत आसतना थंयसर मरी कितें करता आसता पांया म्हळ्यार बसून जेजूचे आयकून आसता तेन्ना मारता कुजनांत बिजी आसून भोमर नासता यो मेरी जिजस जेजू म्हाका मरी कांयच हेल्प करना तूं कांय म्हजें पडोन वचना म्हणटना जेजू कितें म्हणटा मरी एक धाडटा गे जेजू कितें म्हणटा म्हजी भास तुमकां समजता तर म्हाका तुमी शिकायचे जाल्यार तुमी उलयचे देखून जेजू कितें म्हणटा मारता मारता सबार संगतींनी बिजी आसाय सबार संगतीची कंतुस्को करताय कंतुस्को कितें म्हणटात तुमच्या भाशेन उसके सबार संगतींनी तुमी कंतुस्को करतात पूण मरयेन बरो वांटो न्हिदसून काडटात ह्या खातीर आमी केदाळा जेजू सांगता चड आनी चड वेळ स्पेंड करता तेन्ना जेजू कितें जाता खुशी जाता आनी जेजू कितें करता देखून जेजू केदाळा फोंडा कडेन येता आसतना जेजू मरयेक मरिये म्हणून आपयता केदाळा मरिया म्हणून आपयतना केदाळा मरयेक कितें करता जेजूची वळख मेळटा हो म्हजो स्वामी जिवन जाला तिका कळटा देखून केदाळा आमी थोडे फावटी आमी कितें करता यो जेजूक म्हणजे आमी आमच्या मागले मेळना आमी कितें करता जेजूक म्हजी विसर पडला गी जेजूक वय मो सांगता की ना जेजू केदाळा म्हजी आयकता म्हणून आमी जेजूक भोंवरता वय मो कित्याक जेजूक विसर पडटा आकाश कित्याक आमी जेजूच्या पांया तळ्यान नाचल्यान त्या मरी मगदलेना केदां वाटल्यान भाग मेळ्ळे म्हळ्यार तिका ती आपयतना कित्याक तेदळे तिका कळटा जेजू पयलें तिचें नांव आपयता वय मो केदाळ आमी जेजू सांगत आसता मगाच्यान आमी कितले खावचें थंयसर मरी इतल्या भियान इतले खावचें हांव चिंता
केदळ जेजू कुसार मेल्ल्या दिसाक आमची मरी न्हिदोवन आसतली त्या खातीर फांत्या परार सगळे शिसांनी धांवन येवचे आसले पूण शीस कितें करतात फुडांत बागेल बंद करून न्हिदोवन आसले पूण बायल मनीस जावन कितें करता ती धांवन येता हांगासर आमी पळयता 2 सायड आसात बायल मनशां कित्यातले मनीस कोण सायड आसात देखून बायल मनशां किताळे जेजू वयर मोग चड समजता वय मोग दादल्या मनशांक आसता पूण बायल मनशांक इंट्रस्ट चड वय खंय आसा जेजू पळया एक पटी कितें करता वय त्या खातीर थंयसर मरी धांवून येता मगच्यान मरी कितें जाता सगळी मरी मात्र न्ही सगळे भिवन गेले देखून त्या थंयसर सांगतात अनपडी येवन सांगतात तुमी जिवान जाल्ल्याक मेल्ल्या मरे कित्याक सोबतात कित्याक तांकां जेजून दिल्लें इन्फॉर्मेशन उड आसना जेजून उलयलें सांगती उड आसना त्या खातीर आमकां केदळा जेजूची उतरां उडा सुटतात देखून आमी केदळा बायबल वाचता मगच्यान जेजून सगळें उडा सुटतना आमी खंयच्या सिच्युएशनांत आसतना कितें करतात ते आमकां आदर दितात आमचे कडेन उलयतात आमकां ते जिवीत दितात ह्या खातीर जेजूचे उतरां आमी कितें करचें आयकता उपरांत आमी विसरता वय एका कानांत आयकचें आनी एका कानांत विसरचें वय आमी तशेंच करता 2 कान कित्याक दिल्यात एक कान आयकूंक आनी एक कान विसरूंक वय कित्याक दिल्यात आसतना पळोवंक खुशी जाता कित्याक आमी कितें करता आमकां समजता वय त्या खातीर एक दोनी कान दिल्यात एक कान आयकूंक एक कान सोडूंक न्हय आमकां केदळा देवाचें उतर कळीत आसता जाल्यार कितें जाता आमकां मात्र न्ही आमकां देवाचें उतर कळीत आसता कितें जाता आमी हेरांकी आमच्या उतरा वरवीं दैव दिवंक जाता वय आतां कोण तरी तुमी काम करचे कडेन या तुमच्या नेबर कोणी खंती नासता जाल्यार तुमी कितें म्हणटात खंत करनाका जेजून मेळा खंत करून जावं सगळें तुका सांबाळटा वय तुमकां देवाचें उतर तुमच्या उतरा उलोवचें वर न्हय तुमी केदळ जेजूचें उतर थंयसर घालतात कितें जाता ताका सकत आसता मोगाचें त्या खातीर आमी कितें करचें केदाळे आमी देवाचें उतर बरोवन आसचें देवाचें उतर सांगता लुकाच्या वांजेलांत आमी वाचतना थंयसर देवाचें उतर सांगता बी ओंपल्या दक्षिण कोण कान नोडटा खंय बी ओंपल्या दक्षिण सैतान कान नोडटा खंय देखून आमी देवाचें उतर आयकत आसतना तो रेडी आसता कित्याक तो कोणायकी भियेना देवाच्या उतराक तो मस्त भियेता कित्याक म्हळ्यार केदळ ताका सर्गांत हांव भुमीक लोटून गेलें जाल्यार कितें जालें सगळो काळोख आसलो तो लुसिफर तो पळयता देव आतां कितें करता तो पळयतलो कशें देव चॅलेंज करता म्हजे कडेन सांगता आसतना देवान कितें केलें खाली उजवाड जावं दी म्हूण म्हणलें ताणें खाली सोबत मात आयलो भायर उजवाड जावं दी म्हूण सोबत येता आसतना कितें जालें उजवाड जालो त्या वेळा देव सराक भेन दिसलें कित्याक अरे देव कितें करता सोबतानच काम करता वय देवान सगळे रस्ते जाल्यार कशें उतरा वरवीं सोबतानच रस्ते देखून देव सर कितें करता तो जाल्लें तितलें ट्राय करता तुमी केदळ देवाचें तो कितेंय करूंक तुमकां सोडटा पूण देवाचें उतर वाचूंक मात्र सोडिना वय देवाचें उतर वाचचें म्हळ्यार देवाचें उतर आयकतना तुमी आयकल्यार तुमच्या त्या मतींतलो तुमी विसरोवचे परी तो करता त्या खातीर आमी कितें करचें घडये तो कितलेंय उतरां काडून दी तुमी कितें करचें घडये वाचून फील करून तसाचें वाचून तसाचें कित्याक तें उतर कितें करता तुमकां बळ दिता तुमकां तें खंयच्याय तुमच्या जिणेंत तुमच्या कश्टांक तें उतर उलयता मोगाचें त्या खातीर तुमी उडासतलीचे देवान जर तर देव म्हणटा हांवें थंयच सकत म्हज्याच सारक्यासो आनी स्वरुपासो तुमकां रस्ता वय देवान आमकां कशें रस्ता ताच्याच सिस्टर तुमी कितें करीचें ताच्याच देवान कितें केलां तुज्याच सारक्यासो आनी स्वरुपासो देवान आमकां ताच्याच सारक्यासो स्वरुपासो केल्ल्यान ताचेच सकत आमचें तें केलें देखून आमी कितें करीचें आमच्या जिणेंत बेसांव आमी उलोवन बेसांव हाडिचें आतां आमकां जर तर एक बरें काम जर जाय जाल्यार आमी कितें करचें देवा म्हाका बरें काम दिवच्या खातीर हांव तुका अर्गा
हरी एक दीस तुम्ही उलयतना कितें जाता ते काम तुमच्या हाताक येता. हरी एक उलोवन उलोवन पुण्य पुस्तकांत 18व्या अध्यायांत 21 Proverbs 18:21 लायफ एंड डेथ is in the power of the tongue. तुझ्या जिवीत आनी मरण खंय आसा तुझ्या जिबेन दवरला देवान. ह्या खातीर देवान कितें केलां तिस्स सकट आमच्या जिबेक दिल्ल्या वरवीं आमी जर तर जिवीत उलयता. इफ यू आर स्पीकिंग ब्लेसिंग्स विल कम. इफ यू आर स्पीकिंग कर्स विल कम. देखून देवान कितें केलां सगळें जेजून काम करणं मूक दिलां. ताणें केदळ्या कुर्सार प्राण सोडलो तेदळ्या ताणें काय कितें म्हळें संपतलें. इट इज फिनिश्ड. जेजून सगळें फिनिश करून ती बेसांव पाटी आमकां दिवं जाल्यार द ब्लेसिंग्स वीच वी लॉस्ट फ्रॉम ॲडमच्या सिन्ना वरवीं आदामच्या पातका वरवीं कितें होगडायलें जेजूच्या मरणाद्वारे आमकां तें मेळ्ळें वय मग. देखून आमकां ती मेळच्या खातीर कितें केलें जेजून ताका संपूर्ण ताणें पे केलें आनी ती बेसांव आमकां ताणें दिलें. देखून जेजू म्हणटा इट इज फिनिश्ड. इट इज टेटलास्टाय. इट इज फिनिश्ड म्हळ्यार ती बेसांव सगळीं आतां आमची जाल्यान ती आतां बेसांवां आमी आतां हाज्या उपरांत जेजूक जावन देवाक जावन कितेंच काम ना वय मग. परतून आमी ह्या खातीर पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा जेजूच्या नांवान आमी मागचें वय. कित्याक आमकां मागचें म्हळ्या खातीर थंयसर जेजूच्या नांवान पूण केदळ्या आमी जेजूक देव म्हूण पातयेता. जेजून सगळें जालां आतां तें म्हजें म्हूण आमी तोंडांत उलयतना कितें जाता तेदळ्या ती बेसांवां आमची जाता. त्या खातीर आमी तोंडांत उलोवनूच आसा जें म्हाका एक ब्लेसिंग तूं दिवच्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता. म्हाका असलें चेडूं मेळच्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता. म्हाका हेंच चेडूं म्हाका हेंच काम दिवच्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता. म्हळ्यार तशें कितें जाता ही बेसांवां आमची जाता. सुलभ की कश्ट. इट इज इजी ऑर टफ. खंयचें पळय सुलभ टीव्ही घालून 1 घंटो हातवेर घालून मागचें या सिंपली सांगचें देवा तूं म्हाका दिताय म्हणून अर्गां दिवन आसचें. 1 म्हयनो उपास करचें या अर्गां दिवचें पळय. अयो म्हाका एक काम मेळ्ळें जे हांव 1 म्हयनो उपास करता म्हणून आमचो जीव कश्ट ते करी जे आमी बरें तें केल्यार ते कितलें आमचे तरणाट प्रायर आमी तें करता तें बरेंच उपास करचें मागचें. पूण थोडे फावटी आमी कितें चिंता अयो आमी 1 म्हयनो उपास केल्यारच म्हाका काम मेळटा म्हूण चिंता वय मग. तशें की देवान ऑलरेडी दिलां. सांगा संतोशान अर्गां दितना कितें जाता आमी देवा सांगता एक जावन आसाचें तितलेंच समजता की देवा सांगता एक जावन देवाच्यो संगती आमच्यो संगती जावन आसाचे. त्या दाडा मात थोडे फावटी कितें करतात सकाळ जाणां मागणें करतात उपास करतात पूण संवसाराच्यो संगती मात्र तांकां सोडूंक नाका. संवसाराच्यो संगती जाय हेरांच्यो खबरो उलोवंक जाय हेरां विशयांत मोसत करूंक जाय. तें सगळें करन आमी 1 म्हयनो उपास न्ही 40 दीस उपास केल्यार कांय फायदो आसा गे कांय फायदो जायना. त्या खातीर आमी कितें करचें पयलें खंयचें जिवीत तें आमी सोदून काडचें. जिवीत दिवचें म्हळ्यार कितें जेजूचे विचार ऑल बिलोंग टू जीजस. बायबल जावन दी देवाक खंयचें मान वता तें करचें सगळें आमचें जाताना कितें जाता आमकां जिवीत मेळटा. आमी त्या वेळा मेल्ल्यो संगती म्हळ्यार खंयच्यो मेल्ल्यो संगती म्हळ्यार खंयच्यो संवसाराच्यो संगती सगळे खंयसर पवित्र आत्मा मेळना. खंयच्या संगतींनी पवित्र आत्मा मेळना त्यो सगळीं खंयच्या लागू जातात सकट तातूंत जिवीतच ना. समजता गे. त्या खातीर तुमच्या जिणेंत तुमकां बेसांव मेळ्ळ्या जाल्यार आमी जोमच्या मंदिरांत 21 अध्यायांत थंयसर वाचल्यार थंयसर आमी पळयता थंयसर कितें जाता शीस कितें करनासता शिसांक थंयसर सगळे बेदस्पर जावन आसता. तांकां कितें करचें म्हूण कळना. कितें करता पेद्रू म्हणटा हांव पाटी मासली पागूंक येता म्हणून तो सांगतना शीस कितें करतात ताचे सांगता आसचे सकट शीस कितें करतात ते जेजू फाटल्यान येतात. ते सकट मस्ती पक्षी जावन आसले की कोण सकट आसता जेजू सांगता जेजूचे शीस. म्हाका नांवां गरज ना. वॉट इज द प्रोफेशन? फिशरमॅन. देन ओनली फिशरमॅन वाज देयर विथ जीसस. Yeah, tax collector,
टॅक्स कलेक्टरान मस्ती पागूंक जाता गे मस्ती पागूंक जायना पूण कितें करता तोय म्हणटा कितें आसता सगळें कन्फ्यूज जाल्यात आतां तांणी चिंतचें पेद्रू थंय मेळ नासलो न्हय पेद्रू तांचे वाट येता म्हणटाना कितें करतात तो टॅक्स कलेक्टर सांगता हांवें तुजे वाट येता म्हणटा म्हळ्यार तांकां कितें करचें कळना कितें 3 वर्सां कितें करताले ते जेजू सांगता आराम आसले पूण जेजून आयकल्लें जेजून उलयलें खंयचेय तांणी उदास दवरूंक ना हें कितें करता ह्यो जालें आनी आमकां कांयच करचें बरें ना पेद्रू म्हणटा पेद्रू जेजू वाट आसतना जेजू तुका जीव दिवंक की हांव तयार आसा म्हणलो पेद्रू आतां कितें करता विसरून सगळें विसरता जालें आनी मुक्तले जेजू जिवन जाला म्हणी तांकां खबर आसल्यार कितें करतात मसली पागूंक ते वेतात आनी कितें करतात थंय मसली पागता आसतना मसली मेळटा गे मसली मेळटा गे मसली तांकां मेळना कित्याक थंयसर तांणी ते कितें जालें तांचे कडेन धैर्य नासलें तांच्या जिणेंत होप नासलो तांच्या जिणेंत भरोसो नासलो तांकांच बघतना ते कितें करतात जेजू सांगता 3 लागीं 3.5 वर्सां म्हणसर ते जेजू सांगता आसल्यार संपूर्ण इल्लेशा समस्येंत आमी कितें करता जेजून केल्ले सगळे आमच्या जिणेंत बेसांव आमी विसरता वय समस्या येयल्या तक्षण कालच आमकां देवान केदे व्हडले मिरेकल केल्यार आज एक ल्हान समस्या येतना आमी संपूर्ण विसरता वय आमकां जेजू कोणूच कळयत ना यो जेजू तूं आसाय गे म्हणून आमी सगळेंच शर्मेता सगळेंच गबडटा सगळेंच आमी भियान आमकांच बघून आमी कितें करता म्हणून त्या खातीर आमी कितें करचें केदळा आमी जेजूक सत्य समजचें कितेंय जावन दी जेजू कितें करता आमकां सोडून घालिना म्हणून हांगासर हे सगळें वता आसतना हे थंयसर मसली पागून ह्यो मसली मेळना नासतना कंदी नासतना थंयसर जेजू तांकां दिश्टीक पडोवन विचारता भुरग्यांनो कितें तरी तुमकां मेळ्ळें गे म्हूण विचारतना ते आमकां कांयच मेळना कितें म्हणटा ते सगळी रात आमी मसली पागल्या तरी आमकां मसली मेळोंक ना म्हणटात आनी उपरांत ते दोळा ऑलरेडी फांते जावन येयना फांत्याक म्हळ्यार दिसाक मसली मेळटा की मेळना दिसाक मसली मेळना म्हाका कळीत ना हांवें बायबल वाचल्या नंतर म्हाका कळीत आसचें पूण दिसाक मसली मेळना तरी रातीचे मसली मेळटा खंय देखून थंय जावन रात तांची मूग जाली फांते जावन येतना जेजू थंयसर थोडी आसता भुरग्यांक विचारता मसली कितें म्हणी मेळ्ळी गे म्हणटना ओके तुमी अनेका सायडीक तुमची झाड घाला म्हणटना तांकां कितें करचें कळना म्हळ्यार हो जेजू कितें सांगता गे म्हणून तरी ते कितें करतात झाड घालतात कित्याक म्हळ्यार 50-50 एका वाटेन तांकां कित्याक तांणी पळयलां वय मतींत तांच्या खंडीत आसतलें पूण तरी अर्दे बियान म्हळ्यार बरी मसली घालतना कितें जाता तांकां झाड पिंच्या तितली मसली थंयसर मेळटा मोगाच्या देवाचें उतर केदळा आयकून आमी आमची जिणेची दिशा बदलीचे ते कितें म्हणटा जेजू कितें म्हणटा झाड अनेका सायडीक ओके आमकां एका आमी करचे एका रितीन आमी चलवलें जाल्यार केदळा जेजू उलयता केदळा आमी कितें करचें जेजून सांगला बरी आमी करतना कितें जाता मोगाचें बेसांव आमकां कशें येता तर झाड पिंचे तितली ओवरफ्लो नेट वॉज ब्रेकिंग वॉट वॉज सिंकींग म्हळ्यार आमकां बेसांवां धरूंक जायना तितली बेसांवां जेजू दिता देखून केदळा तुमी चिंता खंयच्याय सभा करताय खंयच्याय प्रवाद्यांनी तुमकां एक करूंक सांगलां जाल्यार कितें करचें केदळा तुमी करता जाल्यार कितें जाता तुमची बेसांवां एबंडन्स ओवरफ्लो बेसांवां तुमकां मेळटात मोगाच्या त्या खातीर आमी कितें करचें देखून थंयसर त्या वेळार कित्याक जेजू आमकां घेतींकच सोडून घालिना आमी सूख करुया आमी सबात पटी कितें चिंता अयो हांवें पातक केला वय हांवें पातक केला हांवें सूख केला त्या खातीर हांवें जेजू जशें वेचें कशें वेचें म्हणून आमी भियेता वय हे येशीच कितें केलें आनी जेजू सांगत आसतना कितें म्हळें जीव तुजो जीव आमचो जीव गेल्यार आमी जीव दिवंक तयार आसा म्हळें जेजूक धरल्या दक्षिण करून आसलें कितें फोडणी नासलें सकड धांवन गेलें पूण परतून
तांचे इतक्या समस्यामध्ये ते असताना जेजू परतून येताना जेजू तांकां हेल्प करता की ना. जेजून सोन सोडले न्ही, जेजून तांकां सोन सोडूना. तांकां परतून कित्याक जेजूक आमचे सगळे उणेपण कळीत आसा. देखून आमी केदाळे जर तर जेजू एक फावटी कुर्सार मेला जाल्यार आनी आमकां ते सत कळीत आसा जाल्यार जेजूक आमी देव म्हूण स्विकार केला जाल्यार मोगाच्यान जर तर याद घडये जाल्यार आमी ते पाती येता जाता कितें जाता आमी केली केदी व्हडली पथकां कितें जातात ती भोगसता. देखून खंयची पथकां आमच्या बेसांवांक आडेनात. कालच्या दिसा स्पश्टान म्हाका एक रियल घडीत काही तो म्हजे कडेन सांगून आसलो. आमी कितें करता कितें तो वाचता कितें तो आयकता तो म्हजे कडेन डिस्कस करता. एक दीस एका सिस्टराक नन्न पळय मग एका नन्नाक एक स्पिरिच्युअल डायरेक्टर जाय आसलो खंय. देखून ती एका जेजू म्हणटा खंय असो एक पाद्र बसा तूं ताका वचून विचार तूं म्हाका स्पिरिच्युअल डायरेक्टर तुवें जायचें खंय. तेदाळे सिस्टर नन्न वचून त्या पाद्र्याबाक सांगता खंय फादर म्हाका जेजून म्हणा तुमी म्हजो स्पिरिच्युअल डायरेक्टर. देखून तो पाद्र्या म्हणालो खंय तुका जेजू तूं येवन उलयला हांवें कशें पातयेचें. देखून पाद्र्याबान कितें केलें सिस्टराक म्हळें खंय वचून आज जेजू तुजे कडेन उलयतना सांग हांवें केल्ले लास्टचें पातां खंयचे म्हूण सांग. त्या दाडा तें जेजू सांगल्यार हांव तुका ताणें करेक्ट सांगल्यार हांव तुजो स्पिरिच्युअल डायरेक्टर जाता. बाबतींतल्यान परतून जेजू कडेन विचारलें. जेजू म्हणाले तुवें म्हाका कोणाचीच त्या पाद्र्याबान केली एकच एक पथकां हांवें उडास दवरूंक ना. आमी केली पथकां एक फावटी आमी जेजू कडेन भोगसनाय मागतना जेजू उडास दवरता गे जेजूकूच तूं उडास ना खंय. देखून ते म्हळ्यार पाद्र्याबाक कळीत आसा जेजू उडास दवरिना म्हणून जस्ट एक कन्फर्मेशन करूंक म्हळ्यार सिस्टर ते कन्फर्म करूंक जेजू पाद्र्याक तशें सांगता. मोगाच्यान जर तर जेजू आतां इतलेंच उलयता जाल्यार जेजू आमची पथकां उडास दवरता गे. आमी मनशां मात्र हरी एक उतर आमकां भोगसूंक तयार ना वय मग आमी हरी एक उडास दवरता. 10 वर्सां पयलें मन दुखयल्यार आमी ते उडास दवरता वय मग. पूण जेजू कितें म्हणटा हांवें तुमी एक फावटी म्हज्या मुखार कन्फेशन वेळार सांगली पथकां जावं दी केदाळे तुमी म्हजे कडेन पथकां उसरलां जाल्यार हांवें तें बक्षिना हांव कितेंकच उडास दवरिना म्हणटा मोगाच्यान. त्या खातीर आमी कितलींय पथकां केल्यारय तेसो ताच्या विशयी आमी भियोवची गरज ना. देव आमकां कितें करता हर एकल्यान केदाळा आमी ताच्या पांया मुळांत येता. केदाळा आमी ताच्या उतराक येस म्हणटा कितें करता आमकां तो ताच्या बेसांवांनी व्हरता मोगाच्यान. त्या खातीर आमी खंयच्या सिट्युएशनान आमी खंयसर देवाचे खंयचेय आमचे सिट्युएशन कितलेय ते कश्टाचे जावं दी आमकां जायनात म्हणून आमी हात सोडटना आमी कितें करचें जेजूक उलो मारीचें. ताचें उतर आमी केदाळा तोंडांत उसरता मोगाच्यान कितें जाता देव आमकां आशिर्वाद करता. त्या खातीर आमचे जिणेंत आमी आसतना खंयसर जिवीत दिता त्या संतींत आमी कितें करचें त्या संती सांगत आमी आसाचें मोगाच्यान. त्या खातीर आज तुमी हें देवाचें उतर आयकलां जाल्यार पयलें एक उडास तर तुमची पथकां देवान बक्षिलांक जेजून बक्षिलांक. देखून ह्या घडये परत एक फावटी तुमचे जेजू तुमच्या काळजांनी उलयता जाल्यार खंडीत जावन तुमकां बेसांवांनी व्हरता. जाल्यार आमी निमाणें